गोय काँग्रेस झुजा खातीर तयारी करता। फुडारी आणि कामगार राज्यभरातल्या लोकांक सक्रियपणान गुंतयतात। देखून गोय क्रांती दिसा निमतान म्हापसा कार्यकर्ता मेळावो जावपाचो आसा। संघटनेक उर्बा दिवपाक, जनसंपर्क घटमूट करपाक आणि फुडें आशिल्ल्या राजकीय आव्हानांक तोंड दिवपाक पक्षाक तयारी करपाक कार्यकर्तो मेळावो महत्वाचो मंच आसतलो, तांणी नमूद केले। 18 जून गोय क्रांती दिसा निमतान आयोजित करपाच्या कार्यकर्ता मेळाव्याक उत्तर गोय आणि म्हादय ब्लॉक समिती सयत येवजण तयार करपा खातीर खासा बसका जाली। आमचो 18 तारखेक जो गोयचो क्रांती दिन आसा पळय, त्या दिसा आमी एक काँग्रेस कार्यकर्त्यांचो एक व्हडलो मेळावा ऑर्गनायज करता आणि तेच अनाउन्स करण्या खातीर आमी आयज हो प्रेस घेता। आमी पळयला की लास्ट थोड्या वर्सांनी जी गोयची परिस्थिती आसा ते पर्यावरणाच्या बाबतीन असो लॉ एंड ऑर्डर सगळे जे सिच्युएशन म्हापशान आसा ती इतली खराब जाल्ली आसा की हे सगळे चेंज करच्या खातीर आमकां एक रेव्होल्युशनरी स्टेप आनी स्टँडूच घेवचो पडटलो। त्या शिवाय आमकां सद्या पर्याय ना आनी एकूच अशी पार्टी गोंयान आसा जी सगळ्या गोंयच्या लोकांक वांगडा घेवन फुडें सरूंक शकता आनी ती आमी आतां क्रांती दिन सेलिब्रेशन करपाक आसात। आमी जाणात गोंय कितले प्रॉब्लम्स जालो आनी गोंयचे आतां आनीक एक सेकंड क्रांती येवपाक आहा। कित्याक आमचो काँग्रेस पक्ष आशिल्लो तेन्ना काँग्रेस पक्ष सद्दां लोकांचें चिंततालो आनी लोकांचें बरें करतालो। फावंडेशन काँग्रेस पक्षान दिलें रायट फ्रॉम इंडिपेंडन्स टू लिबरेशन आनी इवन फॉर स्टेटहूड। सो एवरीथींग काँग्रेस हॅज टेकन फॉरवर्ड आनी आम सगळे लोकांक आमचे कार्यकर्ता पासून तांकां हाडून आमी हे सरकाराचे कितें करतात ते एक्सपोज करून आमी आमची क्रांती जाय ती आमकां झगडपाची आहा ती आमी फुडें काडटले आनी वी वील लीड अ मार्च फॉरवर्ड टुवर्ड्स द इलेक्शन। भरपूर इश्यू आहात आनी एवरी डे तूं पळयता डिस्ट्रॅक्शन चालू आसा। डिस्ट्रॅक्शन कसलो दुसरो कितें उलोवपाचो स्पेशल फेसबूक पेज केला आमकां अटॅक करपाक आनी आमकां बिजी दवरपाक थिंगा आमी केअर करनात। आमी आमचे वार करपा आहा ते आमी करतले आनी आमी फुडें वयतले कित्याक हे आतां सद्या बिलो आसात आनी हे बिलाक कित्याक आमी येतले तांकां उडयतले आनी आमी सरकार उडयतले ते गॅरंटी ते आसात देखून ते आतां हे करतात सगळे म्हूण आमी व्हडलो प्रोग्राम उडयतलो। ते प्रोग्राम म्हापशा जातलो आनी आमी टोटल डिटेल्स मागीर फुडें आमी सांगतले। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक।